Shala bara bara bara. Shala bara. Shala bara. Shala bara bara bara. Shala bara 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 bara bara. Yes. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाळा बाप्पा, आम्ही तुका अर्घा दिता ह्याच्या वर्त्या दिसा खातीर मनशाकुळाक तुवें सडवणीचे वर्ते योजन केल्ल्या खातीर आम्ही तुका अर्घां दिता. मोगाळा जेजू, तुवें कुर्सार केल्ल्या बलिदाना मुखांत्र तुवें पातकाचे बोगसाणे आमकां दिलाय, सडवण दिलाय आनी तुज्या मरणा आनी जिवनपणा वरवीं तुवें आमकां वर्ते दायज सर्गींचे आमकां फावो केलाय. तुजी कृपा आमकां दिलाय, आमी तुका अर्घां दिता. मोगाळा पवित्र आत्म्या, हे सेशन तुका भेटयता. तूं आमचो मजतदार आनी उत्तम शिक्षक जावन आसाय. कितें आज शिकोवंक जाय ते तूं म्हज्या तोंडांतल्यान उलयताय आनी सगळे म्हाका उगडासाक हाडताय म्हूण हांव तुका अर्घां दिता. ही शिकवण भोव अर्थाभरीत आनी सोंप्या रितीन समजूंक आमचे आत्मीक कान आनी दोळे तुवें येदोळच उगडले म्हणून हांव तुका अर्घां दिता. हांगासर आमी वापरची हर एक साधना तुज्या जेजू तुज्या अमलीक रक्तान आमी दांकून व्हरता आनी हांगासर अडकळ हाडच्या हर एक खोट्या स्पिरिताक जेजूच्या नांवान फरमायता, हांगातावन उठ चल आनी दर्यांत वचून पड म्हूण फरमायता. आनी हे मागणे हांव करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. आमी लेवी शास्त्राच्या पुस्तकान 16व्या अध्यायान पळयता. आमी वाचता, थंयसर प्रधान याजक वर्साक एक पटी बलयेचे रगत काण घेवंक भोव पवित्र जाग्याक वेतलो आनी आपणाच्या पातका खातीर आनी समेस्त इस्रायलाच्या समुदायाच्या पातकां खातीर ते रगत 7 पटी पवित्र जाग्यार शेणयतलो. आनी हे बली भेटोवचे काम परत्यान परत्यान हर एका वर्सा चलतले. ह्या भोव पवित्र जाग्या आनी पवित्र जाग्यामध्ये एक पडदो आसलो आनी तांणी कितलीय बली भेटयल्यारी तो पडदो तसोच आसलो. तांणी बली भेटयली केवळ एका वर्साचे पातक मात धुवन वेतले आनी परतून परतून आनी एका वर्साक त्या याजकान अनेक बली भेटयची पडटली. अशें हे कार्य चलोन आसले. ह्या भोव पवित्र जाग्याक त्या याजकाक मात्र वचूंक परवानगी आसली. दुसऱ्या कोणाकय थंय वचूंक साध्य नासले आनी हो पडदो तसोच आसलो. पण ज्या दाळा जेजू ख्रिस्त आयलो आनी ताणें भेटयले एकच एक बलिदान आनी ताणें कुर्सार आपलेंच बलिदान भेटयतना हो देवाळाचो पडदो पिंजून गेलो. तो पडदो आसल्या वरवीं देवा आनी मनशा मध्ये एक अडकळ आसली. कित्याक पातक तशेंच आसले, पातक भगसून वचोनासले. आता जेजू ख्रिस्त येवन ताणें सर्व काळाच्या पातकां खातीर सॅक्रिफीस भेटयले तेन्ना ते सर्व पातक धुवन गेले आनी तो देवाळाचो पडदो पिंजलो. आता आमी पळया हेब्रूचे 10वो अध्याय 11 आनी 12. Hebrews 10, 11 and 12. हेब्रेव अध्याय 10 वळ 11 आनी 12.
हर एक याजक दिसपडते आपले मणियार फंड चलयता आणि परत्यान परत्यान तीनच बलिदान भेटयता तरी त्या बलिदानांक पाप काडची सकतच ना. 12 पूण क्रिस्तान सर काळाच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयले आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला. प्रेज गॉड. इकरावी ओळ घालतात गे ब्रदर. हर एक पाटी तो याजक बलिदान भेटयताना तो उबे रावतलो कित्याक ताजे काम संपूर्ण जावन जातले, मुग्धोन जातले. पण जेजू क्रिस्तान एकच एक बलिदान भेटयले. पळया तो याजक परत्यान परत्यान बलिदान भेटयतलो, वर्साक वर्साक पातकाचे बलिदान भेटयतलो, पण तो उबे रावन आसलो कित्याक ताचे काम मुग्धोन जातले. पण आता जेजू क्रिस्तान सर्व काळाच्या पातकां खातीर बलिदान भेटयले, एकच एक बलिदान भेटयले आणि तो आता बापाच्या उजव्याशी बसला कित्याक ताचे काम मुग्धला आणि ताका बलिदान भेटोवची आनी गरज ना. पोरना सल्ल्यान ते याजक उबे रावन आसले कित्याक तांचे काम मुग्धोंक जातले. पातकाय तशीच आसली, परत अनेक वर्सां अनेक बलिदान भेटयचे पडतले आणि तो देवाळांतलो पडदोय तसोच आसलो. पवित्र जाग्या आणि पवित्र जाग्यामध्ये जो पडदो आसलो तोही तसोच आसलो. पण जेजू क्रिस्तान जे दळा केल्या त्या बलिदानावरवी आमकां पातकाचे भक्षणे मेळ्ळे. ताणे म्हळे संपादले. ते दळा तो देवाळांतलो पडदो पिंजून गेलो आणि आमकां कळीत आसा भुंयकांप जाली, फोंड उक्ते जाले आणि मेल्ले जिवंत उठले. Hebrews 10:14 घालता बी सेम चॅप्टर 14 वर्स. एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यान तांकां ताणे सासणाचे संपूर्ण कायेक पावयल्यान. प्रेज गॉड. एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यान तांकां ताणे सासणाचे संपूर्ण कायेक वन पावयल्यान. म्हळ्यार जेजून केल्या ह्या एकच बलिदाना वरवीं सर्व गरजां खातीर, सर्व जनांगांच्या लोकां खातीर, सर्व प्रायाचे आनी सर्व गरज आसले आमकां जे कितें गरज आसले जेजू क्रिस्तान वदारसून दिला. ही संपत्ती जेजून कुर्सार आमकां जोड दिल्या. सर्व काळाच्या पातकां खातीर ताणे एकच हे बलिदान भेटयल्या वरवीं आमकां संपूर्ण केला. पण आमी संपूर्ण जाल्यांक हे सवाल. जेजून सर्व कितें आमकां जाय आसले ते जोड दिला. आता गेल्या महिन्यांत आमी गुड फ्रायडे आणि पास्कां जो आयतार आचरण केलो. पण जेजून एकच एक बलिदान भेटयले. तो एकच पटी मेलो आणि एकच पटी पुनर्जीवन जालो. आणि जेजून जे दळा म्हळ्यार संपादले त्या दळा ताणे ऍक्च्युली विक्ट्री, क्राय ऑफ विक्ट्री म्हळ्यार जय घोषणा केले की आता ताचे कार्य संपूर्ण झाले. ताणे मरणाचेर आणि पातकाचेर जैत वेले म्हूण ताणे भोग मारली आणि ताणे आता ताजे बापान ताका जे मिसांव दिले ते ताणे संपूर्ण केले. पण ताणे एक जय घोषणा केली. प्रेज गॉड. कुर्सान जेजू आमचे खातीर कितें केले ते आमी पळया. कुर्सार जेजून आमची पातकां घेतली आणि ताचे सगळे बरेपण आमकां दिले. ताका म्हणटात डिवायन एक्सचेंज. कुर्सा मुखांतर घडलेले दैविक आदला बदली. दैविक नीती प्रमाणे म्हज्या खोटेपणा खातीर म्हाका फावो असलेले सर्व खोटे परिणाम
म्हज्या बदलाक जेजून सोंसले. ताच्या बदलाक आता जेजूच्या पाप खत नातलेल्या विधेयपणाक फावो असलेले सर्व बरेपण देव म्हाका दिता. Isaiah 53 verse 6. घालतात गे ब्रदर. प्रेज गॉड. आमची सगळी आम्ही सगळी शेळयां भाशेन शिंपडून गेल्ल्या. हर एकल्यान आपापली वाट धरली, पूण आम्हा सोमेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. आम्ही सगळी शेळयां भाशेन शिंपडून गेल्या. हर एकल्यान आपापली वाट धरली, पण आमच्या सोमेस्तांच्या अपराधांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. प्रेज गॉड. आमच्या पातका वरवीं आमी देवातावन पयस जाल्ल्या. आदामाच्या अविधेयपणा वरवीं तो देवातावन पयस जालो. देवाचो आनी मनशा मदलो संबंध चुकलो, तुटलो, आनी आमकां केदाळय देवा कडेन राजी जावंक साध्य नासलें. कित्याक ते आदामातावन देवान आयिल्ले ते पातकी सैम आमचे थंय आसले. पण जेजू क्रिस्तान जे दळा आमची पातकां काण गेली, आमची शिक्षा ताणें आपणाचेर काण गेली. जे मरण आमी मरा जाय आसले, पण ताणें ते मरण काण गेले कुर्सार. तो आमचे बदलाक मेलो. त्या दळा आमच्या पातकांचो भार ताचेर घालो आनी आमकां देवा कडेन ताणें राजी केले. परतून ते रिलेशनशीप ताणें रिस्टोर केले. देवा मदले आनी मनशा मदले रिलेशनशीप ताणें रिस्टोर केले. आदामा वरवीं ते आदामाक दिलो अधिकार ताणें सैतानाच्या स्वाधीन केलो. तो जेजू क्रिस्तान आमकां पाटी मेळोवन दिलो. प्रेज गॉड. नेक्स्ट आमी पळया, म्हज्या अपराधां खातीर जेजू घायलो. जेजूक शिक्षा लाबल्ली जाल्ल्यान म्हाका सर्व म्हज्या पातकांचे भोगसाणे मेळ्ळे. जेजू घायलो आनी ताच्या गाया वरवीं हांव सर्व म्हज्या पिडे शिडेंतलो गुण जाला म्हण हांव पातयेतां. Isaiah 53, 4 and 5. खरेंच आमचे कष्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखींचो भार ताणें घेतलो. ख्यास्त बघून आसलो, देवान मार दिवन सतयलेलो म्हण आमी ताचे विशीं चिंतताले. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. प्रेज गॉड. खरेंच आमचे कष्ट ताणें भोगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. पळय, जे कष्ट आमी भोगी जाय आसले ते जेजून काण गेले आनी आमकां सुटका दिली. ताच्या माथ्यार कांटांचो मुकुट सणसिलो, ताचे हात पाय खिळायले, ताच्या कडवळान बाली तोपली आनी जायते गाय ताच्या कुडीचेर आसले. पवित्र पुस्तक म्हणटा तो मनशाचे रूपच ताका नातल्ले. ताजी हाडां सांदान तोंड भायर सुटली. अशे जायते ताणें कष्ट आनी मार आमचे खातीर सोंसले आनी ताच्या गाया वरवीं आतां आमी बरीं जाल्या. ताचेर पडलेल्या ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. आतां आमचे गाय ताणें काणयले, आमची पिडा शिडा ताचेर काणयली. आतां आमच्या कुडीचेर ती पिडा ना, आमच्या कुडीचेर आमी पळयना. आतां जेजून आमची पिडा ताच्या कुडीचेर काण गेली. ती आतां आमच्या कुडीचेर ना, ताच्या कुडीचेर आसा. देखून ताच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. देवाचें उतर सांगता. नेक्स्ट आमी पळया, म्हज्या पातका वरवीं जेजूक पातक केलो, त्या खातीर हांव आतां देवाचे नितीवंतपण जालां. 2 Corinthians
पातकाचे कत नासलेल्या देवान आमचे पासत पातकाचे बलिदान केलो असे आमकां ताचे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण जोडलेली वर्जा जायशी केली. Praise God. Thank you, Jesus. जेजूक पातकाचे खत नातले तो एक ताणे पातक आदारून काहीच पातक ताचे थंय नातले. आता पोरण्या काळार आम्ही पळयता ते पास्काची बली ती एक आयब नातलेली शेळी ती यूज करतली वापरतली तशें देवान तांकां सांगले हांगा जेजू एक पातक नातली बली जावन आमचे खातीर तो कुर्साचेर मेलो तशें ते पातकाचे खत लेगून नातली आणि ताच्या पाप खत नातल्या विधेयपणा वरवीं आमी आमकां बरेपण ताचे देवान आमकां दिला आणि ताचे नितीवंतपण आमकां लाभला. आम्ही केल्ल्या बऱ्या कामा वरवीं न्हय पण जेजून केल्या बऱ्या कामा वरवीं ताचे नितीवंतपण आमकां लाभला. आदी आमी पातकी आसले पण आता जेजून केल्या कामा वरवीं ताचेर आमी बावाट दवरल्या वरवीं आमी नितीवंत जाल्या देवा मुखार. प्रेज गॉड. नेक्स्ट पॉइंट आमी पळया जेजूक शिरापलोलो केलो देखून हांवें आता क्रिस्ता मारिफात अब्राहमाच्या आशीर्वादान प्रवेश घेतला. गालातकारांक बरयले पत्र 3 अध्याय 13 आणि 14 वळ. घालतात की ब्रदर? आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्या. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा कुर्सारून करतलो हर एकलो शिराप पडलेलो जावन क्रिस्ता जेजू मारिफात अब्राहमाक दिल्लो आशीर्वाद हेर जातींचेरय देवा जाय आणि बावार्ता मारिफात बसयल्लो पवित्र आत्मो आमी घेजाय म्हूण हें सगळें घडलें. प्रेज गॉड. जेजू क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्या. जेजू क्रिस्तान आमकां दुर्बळकायेंतली सोडयल्या. जेजू क्रिस्तान आमकां पिडे शिडेंतले सोडयला. जेजू क्रिस्तान आमकां आत्मीक मरणांतले सोडयला. जेजू क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतले सोडयला. देखून आता आमच्या घरा कोणी शिराप आसा म्हळ्यार ते ना. आमच्या घरान आता शिराप ना आमकां कळीत आसा. जेजू क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयला. प्रेज गॉड. रोमन्स 8:2 घालतात गी ब्रदर? रोमन्स 8:2. रोमन्स 8:2 घालतात गी. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उद्देशी जीव दितेल्या आत्म्याच्या कैदान पातकाच्या आणि मरणाच्या बांधपासांतली तुमकां निवारल्या. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या एकवटा उद्देशी जीव दितेल्या आत्म्याच्या कैद्यान पातकाच्या आणि मरणाच्या बांधपासांतली तुमकां निवारल्या. जेजू क्रिस्ताच्या जीव दितेल्या आत्म्याच्या उद्देशी मरणाच्या बंदपासांतली आमकां निवारला. प्रेज गॉड. आता हेर जातींच्या अब्राहमाचो आशीर्वाद केदाळय फावो जावचो ना पण देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणे आपल्या एकाच पुताक ओपून दिलो जो कोण ताका सतमानता तो नाश जायना जावं पण ताका सासणीक जिवीत लाभा जाय. आणि देखून ताचेर आमी बावार्थ दवरल्या वरवीं
जेजू क्रिस्तान केल्ल्या त्या कामावर भावाट दवरल्या वरवीं आमी त्या मारिफात आमकां बसयलेलो पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळा आनी ताची कृपाई आमकां लाभल्या. प्रेज गॉड. जेजून म्हजी दुर्बळकाय सोंसली आनी अशें आतां हांव ताच्या ग्रेस कायेन वांटेली जावन आसा. 2 Corinthians 8:9. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुम्ही जाणात. तो ग्रेस्त तरी तुमच्या खातीर तो दुर्बळो जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. 9:8. 9:8 घालतात बिब्रान. हे हांवें सांगलेले 2 Corinthians 9:8. तुमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसाशी करची देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरते सगळे आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकूय तुमच्या लागीं चडीत आसतलें. प्रेज गॉड. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे उदारपण आमी जाणाव. तो ग्रेस्त आसलो तरी आमचे खातीर तो दुर्बळो जालो, कित्याक ताचे दुर्बळकाये वरवीं आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी. पळय, तो निजाकी सर्ग आनी संवसाराचो रचणार तो दुबळो न्हय, तो ग्रेस्त आसलो. पण तो कावण्यान कित्याक जल्मालो? आमकां ताणें ग्रेस्त करच्या खातीर. ताणें ती दुबळेकाय विंचली, कित्याक आमचे वयर ताका चडीत मोग आसलो, अपरिमीत मोग आसलो. देखून ताणें हे कुर्साचे मरण समेत ताणें सोंसल्या आमचे खातीर. ते एक क्रूर क्रिमिनलाक ते कुर्साचे मरण दितात, पण जेजून ते नालिसायेचे मरण आमच्या खातीर सोंसले, कित्याक ताका आमचे वयर चडीत मोग आसलो, अपरिमीत मोग आसलो. हो बापाचो आगापे मोग जावन आसलो. प्रेज गॉड. आमचे थंय सगळी देणी उदंड मापान आसशी करशी देवाक तांक आसा. अशें तुमकां सदांच गरजे पुरते सगळे आसून हर एक बऱ्या कामाक दिवंकी तुमचे लागीं चडीत आसतले. आतां हांगा केवळ मॅटेरियल थिंग्सा विशयन उलयना, स्पिरिच्युअल देणी, आत्मीक देण्या विशयन ती उलयता. आमचे कडेन चडीत आसतले, आमच्या गरजे पुरते आसून आनी हर एक आमचे कडेन चडीत आसतले. ते चडीत आसतले बी देवाच्या राज्यान भोंवपूंक एक बी आमचे कडेन आसा. आमच्या गरजे पुरते सगळे आमी यूज केल्या उपरांत, वापरल्या उपरांत जे कितें चडीत आसा ते देवाच्या राजा खातीर वापरूंक एक बी जावन आसा. तर आमकां देवाचे राज हांगा मांडून हाडूंक आसा, त्या खातीर ते आमकां चडीत दिला. आमचे कडेन उदंड मापान आसून सगळे आमचे गरज आमी तिरसिल्या उपरांत जे कितें चडीत आसा ते देवाच्या राजान भोंवचे एक बी जावन आसा. प्रेज गॉड. जेजून म्हजी लज सोंसली, देखून हांव आतां क्रिस्ताच्या वैभवान भाग घेवन आसा. Hebrews 12:2. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचया. तोच आमच्या बावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुर्साचें मरण मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या शिंहासना उजव्याक बसला. प्रेज गॉड. जेजून आमची लज सोंसली, ताका पूर्ण विंगोच केल्लो. हांगासर आमी कुर्सार पळयता एक ल्हानसो
तुवालो त्याच्या पेंटाक बांदलो असा, पण तशें न्ही, तो संपूर्ण विंगो जाल्लो. कोणा खातीर? आमचे म्हजे खातीर आनी तुमचे खातीर. आमचे खातीर ताणें लज सोंसली, कित्याक ताच्या वैभवान आमी भागीदार जावचे खातीर. ताच्या महिमेंत आनी गिरेस्तकायेंत आमी भागीदार जावचे खातीर. देखून आतां सदांच आमचे दोळे आमी ताचेर खंचोवंक आसा, कित्याक तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर ताका कळीत आसलें इतले कश्ट सोंसल्या उपरांतय कसलो आनंद ताका मेळचार आसतलो. सगळ्या मनशाकुळाची सडवणूच तो करचार आसलो. देखून त्या आनंदा मुखार ताका हे विणगे जावचे लज म्हूण ताणें भोगूं ना. पुरसाच्या मरणी मरोंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या शिवासनाच्या उजव्याक बसला, कित्याक ताणें ताजें काम संपूर्ण केलें. देवान ताका जे कितें मिसावन दिल्लें बापान ते ताणें संपूर्ण केलें आनी आतां तो विशेवांत आसा. तो देवाच्या शिवासनाच्या उजव्याक बसला आनी आमकांय तेंच भाग फावो आसा. आमी जेजू सांगाता देवाच्या उजव्याक बसल्या. प्रेज गॉड. Praise God. जेजून म्हजे खातीर तिरस्कार सोंसलो, देखून म्हाका आतां तो बापा थंय स्वीकार करता. एफेसकारांक बरयलें पयलें पत्र 5:6. Ephesians 1:5-6. मोगापासून म्हणजे ताचे समोर मोगापासून ताण्या हे 5:6. Ephesians chapter 1 verses 5 and 6. वय. मोगापासून ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायची पयलेंच नेमल्यात. ताची खुशी आनी अपेक्षा तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभाशें केल्ल्या कृपे देण्याचे महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें योजन. प्रेज गॉड. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावण जावच्या संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां वेंचला. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगापासून ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायशी पयलेंच नेमला. ताची खुशी आनी अपेक्षाच तशी आसली. आपल्या मोगाच्या पुतांतय ताणें आमकां लाभशें केल्ल्या कृपे देण्याची महिमेक स्तुती जावची म्हूण ताचें योजन. ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी खतावण जावच्या संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां वेंचला. पण आमी जल्मच्या आदींच संसार स्थापन करच्या आदींच ताणें आमकां वेंचली. ते ताणें आमकां ते दायज आमचे दवरले. ताणें आमचे वयर कित्याक ताका मोग आसलो. बापाक भोव चड आमचे वयर मोग आसलो. देखून ताणें आमकां जेजू क्रिस्तांतय आपणाची भुरगीं जायशे पयलेंच नेमला. आमकां ताजी भुरगीं काण घेवची ताची आशा आसली देवा बापाची. आनी मनशांतय ताका एक रिलेशनशीप परतून रिस्टोर करूंक आसलें, परतून ते जोड काण घेवंक आसलें. आदावान केल्ल्या पातका वरवीं ते रिलेशनशीप तुटलें. आतां जेजू क्रिस्तान केल्ल्या सॅक्रिफिसा वरवीं ते रिलेशनशीप परतून आमकां जेजून जोड दिला.
प्रेज गॉड. आणि त्याची कृपा आमकां लाभल्या. आता ग्रेस मार्क्स, कृपा म्हळ्यार ग्रेस मार्क्स कोणाक दितात? क्लासीन फेल जाल्ल्या भुरग्यांक न्ही गे. 35 मार्क्स पासिंग जाला, एकल्याक 33 मेळ्ळ्यात, त्या भुरग्याक आमी ग्रेस मार्क्स दितात. 90% मेळ्ळ्याक दिना. वयले तशेंच आमी फेलियर आसली, आमी देवातावन पयस गेली, कदाळय आमकां देवा थंय लागीं येवंक साध्य आसनातलें आमच्या पातका वरवीं. पण जेजू क्रिस्तान आमकां तो सॅक्रिफायस भेटयलो कुर्सार, त्या वरवीं मात्र आमकां ताचेर आमी जो दळाभावार्थ दवरता, आमकां ती कृपा लाभल्या आनी आमची सडवण जाल्या, आमकां बचावी लाभल्या. आता ते कृपा देणी आमकां जेजू मार्फत आमकां आपणावंक जाता. प्रेज गॉड. पण जेजून हे आता एक मोठे आमी जस्ट डिस्कस केले, पण जेजून कितें सकट त्या कुर्सार आमच्या खातीर केला ते आमकां संपूर्ण समजूंक जायना. ते जेजूक एकल्याकच गोतू आसा आनी ताणें कितले कश्ट आमच्या खातीर सोंसले, आमच्या पासून सोंसले ते ताका मात कळीत आसा. आमकां कळीत नासले, पण आता सांत पावलाच्या पत्रा मुखांतर आमकां थोड्यो संगती पवित्र आत्म्या मुखांतर उगडापे जाला. आमचो आनी देवाचो संबंध नितळ जाला आनी आमकां सासणीक जिवीत मेळ्ळा. आमचे ते पातक आसले वरवीं आमी आत्मीक तरान मेल्या, पण जेजून आमच्या पातकाची शिक्षा आपणाचेर काण गेली, आमकां बक्षणे मेळ्ळे आनी आमी आत्मीक रितीन जीवन जाल्या. जे दाळा जेजूक आमी आमचो स्वामी आनी सडवणदार म्हण मानून काण गेलो, तेन्ना सासणाक जावचो वेगळा सार देवा आनी आमच्या मदें तो आता परतून जेजून जोड दिला आनी आमी देवा थंय राजी जाला. आमी देवाचे कुटुंबाचे सांदे जाला आनी आमकां सासणीक जिवीत मेळ्ळा. आमचे ते पातक आसले वरवीं आमी सासणाक मेल्ल्या. आता जेजू क्रिस्तान केल्ल्या कार्या वरवीं आमी सासणाक जियेत येयला. आमची पातकां बक्षल्या वरवीं आमी देवा ते सासणाक जियेत येयला. हे जावन आसा सासणीक जिवीत. जेजून आमची पातकां केवळ बक्षिल्यान मात्र न्ही, ती धुवन काडल्यान आनी पयस दर्यान काण उडयल्यान. कोलोसीकरांक बरयले पत्र 2 अध्याय 14वी वळ. कोलोशियन्स 2:14. ते जेजून आमच्या पातकां खंय उडयल्यान पळया. कायद्यासरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधांचे लेखपत्र ताणे पुसून काढले आणि ते कुर्सार खिळून नाश केले. कायद्यासरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधांचे लेखपत्र ताणे पुसून काढले आणि ते कुर्सार खिळून नाश केले. आता ते लिगल डिमांड्स, लेखपत्र म्हळ्यार आमच्या पातकांचे लिगल डिमांड्स समेत ताणे पुसून काढले. खंयच्यान पुसून काढले? त्याच्या अमलीक रक्तान ताणे पुसून काढले आणि त्याच्या कुर्सार खिळून ताणे ते नाश केले. आता तो आमच्या पातकांच्या उडास देखून लेगून करिना. ओके. आता जेजून आमच्या खातीर कितें केला आमी पळया. Colossians 1:13 and 14. पहिलो अध्याय 13 and 14. ताणे आमकां काळोखाचे पदवेंतली काण आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यान हाडपायल्यान त्याच ताच्या पुता मारिफात लाभता आमकां सडवण म्हणजे पातकांचे बक्षाणे. प्रेज गॉड. ताणे आमकां काळोखाचे पदवेंतली काण आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाडपा वयला. पहिले आमच्या पातका वरवीं आमी काळोखांत आसतल्या. आमी आता ताणे आमकां ताच्या पुता मारिफात आमकां सडवण दिल्या आनी उजवाडाच्या राजाक ताणे आमकां हाडला.
आणि आमच्या पातकांचे बक्षणे आमका लाभला. Colossians 1:21. आणि तुम्ही एक काळार ताचेतून पयस सरल्यात. तुमच्या खोट्या करण्याक लागून तुमच्या काळजांनी तुम्ही द्वेष आटोवन आसल्या. 22. पूण आता क्रिस्तान आपल्या मरणा मारिपात ताचे कुडी थंय तुमका राजी केल्यान आणि देवा समोर बागेवंत खताविण आणि निरापराधी करून तुमका भेटवून दिल्यान. Praise God. आता इंग्लिशान म्हणता, and you that were sometime alienated and enemies in your mind by wicked works, yet now hath he reconciled in the body of his flesh through death to present you holy and unblameable and unreprovable in his sight. एका काळार आम्ही ताचेतून पयस सरलेल्या, कित्याक आमच्या पातकी सैमा वरवीं आमच्या खोट्या कारणांक लागून आमच्या काळजांनी आम्ही द्वेष करनासल्या, देखून आम्ही ताचेतून पयस आसल्या, देवातावन आम्ही पयस गेल्ल्या. आता जेजू क्रिस्तान ताच्याच कुडीन आमची पातकां वळयली आणि आमच्या पातका वरवीं तो मरण पावलो आणि कश्ट मरण सोंसले, कित्याक आमकां. पूण आता क्रिस्तान आपल्या मरणाद्वारे मारिफात ताचे कुडी थंय आमका राजी केलान आणि देवा समोर भाग्यवान खतावीण आणि निरपराधी करून आमका विंचलान. प्रेज गॉड. आता आम्ही देवा मुखार नीतिवंतपण जोडला आमच्या बऱ्या करण्यावरवीं न्ही, जेजून केला बऱ्या करण्यावरवीं. आम्ही फावोच नातले, पण ताच्या कृपे वरवीं मात्र आमका ताणे सगळे जोड दिला. प्रेज गॉड. Colossians 1:13 आणि 14. ताणे आमका काळोखाच्या पदवेंतली काण आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत पायल्यान. त्याच ताच्या पुता मारिपात लाभता आमका सडवण म्हणजे पातकांचे बक्षाणे. हांगा सडवण दिला, पण इंग्लिशान अशें आसा, who has delivered us from the power of darkness and has translated us into the kingdom of his dear son, in whom we have redemption, even the forgiveness of sins. आता रिडेम्पशन म्हणल्यार हांगा सडवण दिला कोणे, पण इंग्लिशान रिडेम्पशन आसा. रिडेम्पशन म्हणल्यार कन्नडान विमोचने म्हणटा आमी. विमोचने म्हणल्यार एक वस्त आम्ही अडव दवरल्या, चिंते आमच्या भांगर अडव दवरल्या, ते आमकां सोडोवन हाडीचे जाल्यार सोनाराकड आमी पैसे दिजे. आमी ते पैसे दिला मात्र तो सोनार आमकां ते वस्त फाटी दिता. आनी एक एग्जाम्पल दिवचे जाल्यार एक आवय बापूय आसात म्हण चिंत्या, तांचो भुरगो कोणीगे किडनॅप केला आणि आता ते किडनॅपर त्या आवय बापूय लागीं पैसे सारतात. कितले? 1 करोड सारतात. 1 करोड आवय बापूय लागीं ना, ती दुबळी आसा. ती खंय तावन म्हणी ते पैसे एकठांय करतात, रीण काण कशेय करून ते पैसे एकठांय करतात आणि आपल्या पुताक सोडोवन हाडतात. कित्याक तांकां तांच्या पुता वयर मोग आसा, तांचो पूत तांकां मोलादीक जावन आसा. तेच प्रमाणे जेजून आमकां पातकाच्या गुलामपणांतले सोडोवन, सैतानाच्या पासांतले सोडोवन आपले रगत विखरायले आणि आमकां सोडयला. आपले सगळे रगत ताणे विकत घेतले आणि आमकां सोडयलान. आपल्या अमोलीक रक्ताचे मोल ताणे फावो केला आणि आमकां सोडवण दिल्या, आमकां सल्वासाव लाभला. आणि तशें आमी काळोखाच्या राजांतली आता आमी ताच्या उजवाडाच्या राजाक येवन पावल्या. प्रेज गॉड.
आता जेजून करचे काम झाले, विमोचने ताणे केले, मोक्ष आमका सल्वेशन, तारण आमका ताणे दिला. आता आम्ही कितें करूंक जाय? भावार्थान ते आपणावंक जाय. ओके, रोमन्स 10:9 घालतात गी ब्रदर. जेजूचो स्वामी म्हणून तुझ्या वंठाने तू परगट उचारशी जाल्यार आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुझ्या काळजान सतमनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. प्रेज गॉड. आता आम्ही जेजू स्वामी म्हण आमच्या वंठाने ज्या दाळा परगट करता, उसारता त्या दाळात देवा आणि देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण आम्ही काळजान सतमनता. त्या दाळा आमकां सडवण मेळ्ळ्या, ऑलरेडी आमकां मेळ्ळ्या. कित्याक आम्ही बॉर्न अगेन जाल्या, आम्ही जेजूक आमचो स्वामी आनी सडवणदार म्हण आम्ही परगट उसारला, स्वीकार केला आणि ताणे केल्ल्या कुर्सार त्या संपूर्ण केल्या कामावर आम्ही बावाट दवरला. त्या वरवीं आमकां कृपा लाभल्या आणि आमची सडवण जाल्या. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. ब्रदर कितें ऍड करूंक आसा जाल्यार करया. प्रेज गॉड. कोणाकी कितें सांगूंक आसला सांगेत, त्या सवाल विचारूंक आसला विचारे. Praise God. प्रेज गॉड. Praise God. आता जिजूचे पाठ झाला. आता कितेंय जिजून केला जाल्यार ते आमी भावार्थान सत मानल्यार मात्र आपणाचे करूंक जाता. जर तर आमी भावार्थान हे सत मानिना, म्हाका पळयजे, म्हाका आपयजे म्हण जाल्यार खंयच सादेना. भावार्थ म्हळ्यार आमकां घेता जिजून कितें केला ह्या दोळ्यांनी आमकां पळोवंक जायना. भावार्थाच्या दोळ्यान मात्र आमकां पळोवंक जाता. भावार्थ म्हळ्यार देवाच्या उतरांत कितें बरयला ते सत मानूंक भावार्थ जायचे. आमचे फिजिकल सेन्सेस म्हणून जिजून कितें केला कुसार ताच्या विशयान आमकां समजूंक जायना. केदाळा भावार्थान देवाच्या उतरांत कितें बरयला आमी भावार्थ सत मानता जाल्यार सत मानतना आमच्या जिवितांत ते आपणायता जाल्यार मात्र ते आमच्या जिवितांत देवाची महिमा पळोवंक आमी जाता. कितें केला हरी एक समजूंक आमकां भावार्थ गरज. भावार्था विणे देवाचे उतार आनी देवा की समजूंक जायना आमकां वता. देवाचे उतार सांगता भावार्था विणे कोणाच्यानी देवाक मानूंक जायना. तशेंच देवान कितें केला ताच्या विशयान समजचे जाल्यार आमकां भावार्थ जायचे. तो भावार्थ केदाळ येता म्हळ्यार आमकां वता संदेश ऐकल्या निमती. केदाळ आमी बरी खबर जिजू विशयान, जिजूची कृपा आता कितें कुर्सार केला, कुर्सार आनी मेल्या उपरांत कितें परां केला, कितें परां जाला ताच्या विशयान ऐकल्यार मात्र आमकां भावार्थ येता. ताका बरी खबर, संदेश, गुड न्यूज, बरी खबर ऐकल्यार मात्र भावार्थ येता. तेदळा मात्र ते आमकां ते भावार्थान सत मानूंक जाता आनी आमच्या जिवितांत कार्यरूपाक घालूंक जाता. प्रेज गॉड. रोमन्स 5:19 घालतात गे. जसे एक मनशाच्या अविधेयपणावरवी सर मनीस पातकी जावंक पावले, तसे एक मनशाच्या विधेयपणावरवी सर मनीस नीतिवंत जावंक पावतले. प्रेज गॉड. जसे एक मनशाच्या अविधेयपणावरवी म्हळ्यार आदावाच्या अविधेयपणावरवी आम्ही सर मनीस पातकी जावंक पावली, आम्ही पातकी जाल्या. तसे एक मनशाच्या विधेयपणावरवी म्हळ्यार जेजूच्या विधेयपणावरवी, ताचे पाप खत नातिल्ल्या विधेयपणावरवी आम्ही सर मनशा नीतिवंत जावंक पावल्या. आता आम्ही ताचे नीतिवंतपण जोडून घेतला. आम्ही बापाच्या उजव्याक बसल्या. आदावाच्या पातकावरवी आम्ही देवातावन पयस गेल्या. आदावान देवान ताका दिल्लो अधिकार फोगडायलो आणि सैतानाचे स्वाधीन केलो. आता जेजून तो सैतानाच्या हातांतलो आमकां पाटी मेळोवन दिला. आता आम्ही काले करूंक
आम्ही जेजू ते कोण जावन आसा ते आम्ही समजूंक आसा. सांत पावलाच्या पत्राद्वारे आमकां कळीत जाता आम्ही जेजू क्रिस्ता ते कोण आसा. आम्ही सहभागीदार आसा, सहवारीसदार आसा, सर्गाचे जायची आसा. जेजून आमकां ती संपत्ती जोड दिल्या आणि बावडता वरवीं मात्र आमकां ती आपणावंक जाता. सगळे आमच्या एफिशियन्स 1:3 बरयला, सगळे आत्मिक आशीर्वादांनी आमकां भरला. सगळी आत्मिक आशीर्वादा आमच्या आत्म्यांत आसा, स्पिरिटांत आसा, स्पिरिट, सोल अँड बॉडी. आता आत्म्यांत रावन आमी आमच्या कुडीन काणगे जे जाल्यार आमी ते सोल पार्ट म्हळ्यार प्राण जो आसा तांतू आसा, आटापण आसा आमचे मन, आमचे पंचेंद्रिया, आमची विंचवण, आमची डिसिजन मेकिंग, निर्धार, निर्णय, आमची बोगणा, हर एक तांतू आटापून आसा. ते सदाळा आमी रिन्यू करता देवाचे उतर काण घेवन. दिसान दीस आमी रिन्यू करता, देवाच्या हजरपणांत आमी रावता, ताजे रिलेशनशीप आमी ताचे प्रेझेन्सान रावता आणि ताच्या संगाता एक संबंध आमी घट करूंक दिसान दीस पेचाडता. त्या दाडा मात्र आमकां ही कृपा आपणावंक जाता. प्रेज गॉड. आता हिब्रूज 10:19 हिब्रूज 10:19 पळय. तर भावा भयणीनो, जेजूच्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत भितर सरोंक आमकां पुरतें धैर्य मेळटा. आता जेजून केल्ल्या त्या बलिदाना वरवीं आमी ताचेर बावाट दवरल्या वरवीं आता जेजूचे रगत आमचे वयर आसा. त्या रक्ता वरवीं भोव पवित्र स्थानांत आमकां भितर सरूंक जाता. पयल्यांच्या याजकाक ताका मात्र एकल्याक परवानगी आसली, दुसरे कोणाकय त्या भोव पवित्र स्थानांत वचूंक जायनातले. पण आता जेजून केल्ल्या बलिदाना वरवीं, जेजूच्या रक्ता वरवीं त्या भोव पवित्र स्थानांत आमकां वचूंक जाता. धैर्यान आमकां वचूंक जाता. हिब्रूज 4:16 घालतात गे ब्रदर. प्रेज गॉड. वडोल सांगिल्ले तो देवाळांतलो पडदो पिंजलो ज्या दाळा जेजून ते बलिदान भेटयले, संपादले म्हळे. संपादले म्हळ्यार ताका ग्रीक वर्ड आसा तेतेलेस्ताय. तेतेलेस्ताय म्हळ्यार सगळे संपूर्ण जाले. जेजून सगळे संपूर्ण केला, आमकां ही संपूर्णकाय दिला. जॉन 1:16 म्हणटा ताच्या संपूर्णकाये वरवीं आमकां लाभल्या कुरपे वयर कुरपा आणि बेसावा वयर बेसाव. प्रेज गॉड. 4:16 तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळचे खातीर आमी धैर्यान देवाच्या कृपे सिंहासनाक लागीं सरया. देवाच्या कृपे सिंहासनाक आता आमकां जेजूच्या अमलीक रक्ता वरवीं आमकां मात एंटर करूंक जाता. तर आमी आता गरजे आकांताच्या वेळार खंय वसा जाय, देवाच्या कृपे सिंहासना लागीं आमी वसूंक जाय. धैर्यान आनी बळान आमी वसूंक जाय, विथ कॉन्फिडन्स म्हणटा. नाव वी कॅन एंटर द throne of grace with, approach the throne of grace with confidence, so that we find help in time of need. We'll find grace and mercy and help in time of need. ते आमकां कृपा आनी काकुळट लाभता ज्या दाळा आमच्या गरजे आकांताच्या वेळार. त्या दाळा आमी त्या कृपेच्या सिंहासना लागीं सरूंक जाता धैर्यान आनी जेजू क्रिस्तान केल्ल्या कामाचेर आमी कॉन्फिडन्स दवरून ताचे लागीं आमकां वसूंक जाता, साध्य जाता. प्रेज गॉड. आनी कोणाकी काय सांगूंक आसा, विस्तारूंक आसा, टेस्टिमनी दिवंक आसा, हँड रेज करा आनी तुमकां विचारेन.
ओके, तर परतून आमी एक पाटी जे कितें आमी शिकल्या ते एक रिविजन मोटव्यान करया. कुर्सार कितें जाला, जेजूक कुर्साची शिक्षा मेळ्ळी आमकां बोगसाणे मेळचे खातीर. आमची पातकां बोगसले वरवीं देवा थंय ताणें आमकां राजी केला. जेजू म्हज्या अपराधा खातीर घायेलो म्हाका भलायकी मेळचे खातीर. म्हजी पिडा शिडा आतां गुण जावच्या खातीर. जेजू म्हज्या पातकां वरवीं पातक जालो, हांवें ताच्या नितीवंतपणा वरवीं नितीवंत जावच्या खातीर. प्रेज गॉड. जेजू म्हजें मरण मेलो, हांवें ताचें जिवीत भोगच्या खातीर. जेजून म्हजो शिराप काण गेलो, म्हाका ताचें बेसांवां मेळच्या खातीर. जेजून म्हजी दुबळीकाय काण गेली, म्हाका गिरेस्त करच्या खातीर. जेजून म्हजी लज भोगली, म्हजी लज सोंसली, हांवें ताची महिमा भोगच्या खातीर. जेजून गुलामाचें रूप घेतले, म्हाका म्हजो अधिकार पाटी दिवचे खातीर. म्हाका पातकाच्या गुलामपणांतल्यान सोडोवचे खातीर. जेजून म्हजी ख्यास्त सोंसली वा म्हजी शिक्षा भोगली, म्हाका समाधान मेळचे खातीर. आमचे पोरणे सैम जेजून ताचे थंय कुर्सायला, आमकां नवे जिवीत मेळच्या खातीर. आमी रोमन्स 5:19 पळयले, जेजून आमचे सीन नेचर जे पोरणे सैम आमचे आहले, पातकी सैम ते ताणें कुर्सार खिळयले आनी ताचे दैवीक सैम आमकां दिले आनी आमकां नवे जिवीत मेळच्या खातीर. जेजून केदाळे सळवणेचे जिवीत आमचे खातीर येवजण करून आसले. देवा बापाचे योजन जावन आशिल्ले आमी केदाळे एक सुपरनॅचरल एक अलौकिक जिवीत जिवोवचे खातीर. देखून जेजून आमकां उदंड मापाचे जिवीत दिला, बरोन वमतांच्या मापाचे जिवीत आमकां बसयला आनी आमकां दिला. प्रेज गॉड. जॉन 10:10 घालतात गे. चोर येता फकत चोरून, जिवेशी मारून आनी बिबाड करून. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमतोच्या मापान ते मेळो म्हूण. प्रेज गॉड. तर चोर येता फकत चोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी बिबाड करूंक. आतां चोर म्हळ्यार कोण? सैतान. तो येता चोरूंक, काले चोरूंक, आमचे आमी आयकतात ते उतर चोरूंक, आमचे समाधान पाड करूंक, आमची शांती चोरूंक. तो आमच्या भांगार आनी दोडू चोरूंक येना. आनी हे चोरल्या उपरांत जिवेशी आनी बिबाड करूंक ताका, जिवेशी मारूंक आनी बिबाड करूंक ताका इजी जाता. पण जेजू म्हणटा हांव आयला जिवीत दिवंक, तुमकां जिवीत मेळच्या खातीर, बरोवन वमतांच्या मापान ते मेळच्या खातीर. ज्या दाळा आमी जेजू ते एकवटन रावता त्या दाळा मात्र आमकां हे बरोवन वमतांचे जिवीत मेळटा. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. ब्रदर काले सांगूंक काला सांगया, करेक्शन करूंक काला करया. ना सिस्टर करेक्ट आसा. कांय ना जाल्यार आमी एंड करया. अर्गां प्रार्थना सांगून. ओके. प्रेज गॉड. मोगळा बाप्पा, हांव तुका काळजां थान अर्गां दितां. मोगळा सोम्या जेजू, हांव तुका अर्गां दितां. पवित्र आत्म्या, हांव तुका अर्गां दितां. तो आमचो आदार, हेल्पर, मजतदार जावन आमच्या मदें रावल्या. हे भयणी मुखांतर सताची उतरां आमकां उगडापी केल्यात आनी जेजून कुर्सार मरोन कितें सर आमच्या खातीर केलां
ते आमकां समजोवणी ताची समजून आमकां मेळोवन दिल्ल्या खातीर आमकां मस्त फावटी आमी आमच्या ह्या संवसारीक रिती रिवाजी समजून संवसारांत केल्ली मागणी नोवेणां आनी थंय हांगा धांवून आमी वचून चडच आमचे कश्ट करून खाण गेल्ले हे जेजून कुर्सार मरोन आमचे खातीर कितें केलां म्हणल्यार आमकां गोतूच नातलें असले ही उतर आमकां ह्या भयणी मुखांतर स्वताचें उतर आमकां मेळ्ळें आनी तातूंतल्यान आमी भावार्थान ते स्विकार करून आमकां समजोवणी मेळ्ळेल्या खातीर आनी कुर्साचें मरण मरोन ताणें आमकां सर तराचे शिरापांतले पातकांतले आनी पिडे शिडेंतले सगळ्यांतले ताणें आमकां सुटका दिल्ल्या खातीर सोडवण लाभयल्ल्या खातीर हें आमी समजोवन तशेंच आमकां कितें मेळ्ळां हें देणें आमी आमचे भितरच दवरिनासतना चड आनी चड लोकांक आमी जाता तितले काळोखांत असल्यांक उजवाडा काडचे बसत आनी जेजून कितें केलां आमचे खातीर म्हूण आमी समजोवचे खातीर तांकां आमी हाडचे खातीर आमकां तुवें आदार दिलाय आमकां समजोणी लाभयलाय तेंचो आमकां हें काम करूंक फावो कर म्हणून मागता हें मागणें हांव करतां जेजूच्या नांवान. Amen. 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 Okay. Thank you, sister. Praise God. Thank you.